Tersus has a plan to make Goa net zero over 2024. We solarize, hybridize. But wait, we need your help. Join the revolution. Give a missed call on 8286 938286. आमी आसा हांगासर तो बोटणीच्या व्हाळार, कोलवाळे. हो नॅशनल हायवे 66चे सर्वीस रोड आहा पळय, हांगा सेंट्रल जेल आहा पळय. जी मेन पायपलायन, उदकाची जी पायपलायन आसा ती थंयसर लिकेज जाल्या हांगासर आनी ते गेले 2 दीस जाले लिकेज जाल्या आनी उदक थंय व्हांवन वता. हांगासर मेन चवकशी काडली तेन्ना 2 दीस जाले उदक व्हांवन वयता आनी कोण पीडब्ल्यूडीचे कोणूच हाडून येवन थंयसर रिपेरींग करपाक हें करूं. हांगासर जें उदक हांगासर येवन हांगासर कितले कितले लिटर हांगासर उदक वेस्ट जालें. आतां हे गरमीचे दीस आनी जनावरांक पसून उदकाची गरज आसा. ती तें उदक तांकां मेळना, पूण लोकांक हांगासर पिवपाक उदक मेळना. आनी हें जें उदक वेस्ट जाता ती बेगीनच्या बेगीन पायपलायन रिपेर करची अशी लोकांची मागणी आसा. उडण टाकाची पुलवाच्या.